नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लय हांणी तांच्या खुशाल कल्याण यात्रेच्या चवथ्या फेरयेत आयज उत्तर गोंयांतल्या पार्शे, कासरपाल, वाळपय आनी बेतीक भेट दिली. सरकारी आनी अनुदानीत माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शाळांच्या शारिरीक शिक्षण शिक्षकां खातीर योगासना प्रशिक्षण कार्यशाळेचें आयोजन. बेकायदेशीर रितीन गॅस सिलिंडर भरपी रॅकेट आज पुलिसांन हाडले उक्ताडार. देशभरात कोविड-19चे 3,960 परस चड सक्रीय दुयेंती. आतां पुराय खबरो. राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लय हांणी तांच्या खुशाल कल्याण यात्राच्या चवथ्या फेरयेत आयज उत्तर गोंयांतल्या पार्शे, कासरपाल, वाळपय आनी बेतीक भेट दिली. श्रीमती रीता श्रीधरन पिल्लय राज्यपालां वांगडा आशिल्ली. राज्यपालान पेडणेच्या श्री भगवती देवळाक भेट दिवन आपली यात्रा सुरू केली. तांकां आमदार प्रवीण आर्लेकर हांणी येवकार दिलो. श्री भगवती देवळा वतीन कोषाध्यक्ष आनंदराव देसाय आनी मंगेश देसाय, श्यामचंद्र नायक देसाय, सुरेंद्र देसाय हांणी राज्यपालांक फुलां भेटयलीं. राज्यपाल पिल्लय आनी श्रीमती रीता श्रीधरन पिल्लय हांणी श्री भगवती देवळांत प्रार्थना केली. राज्यपालाचो आमदार प्रवीण आर्लेकर आनी पार्शे गांवचे सरपंच अजय कळंगुटकार हांणी शाल, श्रीफळ आनी यादस्तीक दिवन भोवमान केलो. उपरांत राज्यपालान पार्शेच्या हुतात्मा चौकाक भेट दिवन फुलाहार घालून आदरांजली ओपली. कासरपालांतल्या श्रीदेवी महामाया कालिका देवळात पावतकच राज्यपालांक आमदार डॉ चंद्रकांत शेट्टी हांणी येवकार दिलो. उपरांत राज्यपालान वाळपयच्या श्री हनुमान देवळाक भेट दिवन प्रार्थना केली. श्री हनुमान देवस्थान समितीचे अध्यक्ष दिलीप करपे, नगरपालिकेचे अध्यक्ष प्रसन्ना गांवस, तुळशीदास काणेकार हजर आशिल्ले. वाळपयच्या जामिया मशिदीत पावतकच राज्यपालांक अध्यक्ष खुदुबुद्दीन शाह आनी हेरांनी येवकार दिलो. राज्यपालाचे वतीन मौलानान मशिदीत नमाज पठण केलें. उपरांत राज्यपालान थंयच्या अवर लेडी ऑफ लॉर्ड्स इगर्जेक भेट दिवन प्रार्थना केली. पॅरिश पाद्री फादर विन्स्टन बार्बोजा हांणी तांकां येवकार दिलो. हेर सहाय्यक पाद्री फादर रॉबर्ट, फादर आग्नेलो फर्नांडीस आनी फादर लॉरेंको आनी हेर उपस्थित आशिल्ले. तशेंच राज्यपालान बेतीच्या गुरुद्वाराक भेट दिली. खुशाल कल्याण यात्रे वेळार राज्यपालान आपूण भेट दिल्ल्या सगळ्या पुजास्थळांनी प्रार्थना करून गोंय आनी राष्ट्राची शांती, सुख आनी कल्याण हाचे खातीर आशिर्वाद मागतात. राज्यपाला वांगडा राज्यपालाचे सचीव संजीव गांवस देसाय, राज्यपालाचे खाशेले अधिकारी आर मिहिनवर्धन, इतिहासकार संजीव सरदेसाय आनी नियंत्रक ए कल्याण हर्ष आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. राज्य सरकाराच्या खेळां आनी युवा वेव्हार संचालनालयान सगळ्या सरकारी आनी अनुदानीत माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शाळांच्या शारिरीक शिक्षण शिक्षकां खातीर योगासना प्रशिक्षण कार्यशाळा घडोवन हाडल्या. दक्षिण गोंयांतल्या शाळां खातीर ही कार्यशाळा 5 जुनाक मडगांवच्या बहुउद्देशीय खेळ संकुलात जातली. जाल्यार उत्तर गोंयांतल्या शाळां खातीर हें शिबीर 6 जुनाक कांपालाच्या गोंय खेळ संकुलात जातलें. राज्य खेळ आनी युवा वेव्हार संचालनालयाचे उपसंचालक डॉ विवेक पवार हांणी राज्यांतल्या सगळ्या शाळांनी ह्या कार्यशाळे खातीर आपले शिक्षक नेमचे अशें शाळांच्या प्राचार्या कडेन मागलां. साश्ट्रे तालुक्यांतल्या सुरावले ह्या गांवांत बेकायदेशीर रितीन गॅस सिलिंडर भरपी रॅकेट आज पुलिसांन उक्ताडार हाडलें. ह्या प्रकरणांत कोलवा पुलिसांनी 5 दुबावितांक अटक केल्या. तशेंच 80 घरगुती वापराचे गॅस सिलिंडर जप्त केल्यात. सुरावलेंतल्या भंगार अड्ड्याचेर घरगुती गॅस सिलिंडरांत गॅस भरपाचो प्रकार चालू आशिल्ल्याची म्हायती कोलवा पुलिसांक मेळिल्ली. ते प्रमाण सोमारा सकाळीं सुमार 5 वरांचेर कोलवा पुलिसांनी भंगार अड्ड्याचेर धाड घाली. ह्या वेळार घरगुती गॅस सिलिंडरांतल्यान उरिल्लो गॅस काडून दुसऱ्या सिलिंडरांत भरपाचें काम सुरू जाल्ल्याचें उक्तें जालें. अशे तरेन अर्दे भरिल्ले सिलिंडर विकताले. कसलोच परवानो नासतना आनी सुरक्षेचे कसलेच नेम पाळनासतना उक्ते सुवातेर गॅस सिलिंडर भरताले, जाका लागून भौशीक सुरक्षेक धोको निर्माण जाल्लो. कोलवा पुलिसांनी 80 गॅस सिलिंडर जप्त केल्यात. हाचे भायर गॅस भरपा खातीर वापरिल्लें सामानूय जप्त केलां. कोलवा पुलिसांनी ह्या प्रकरणांत 5 जाणांक अटक केल्या अशी माहिती कोलवा पुलीस स्थानकाचे ताबो आशिल्ले पुलीस निरीक्षक अरुण गांवस देसाय हांणी दिल्या. दक्षिण गोंय जिल्लो दंडाधिकाऱ्यान दक्षिण गोंय जिल्ल्याच्या मर्यादे भितर धबधबे, खणी, न्हंयो, तळी आनी हेर तत्सम सैमीक उदका स्रोतांत पेंवप, न्हांवप वा भितर सरपाचेर बंदी घाल्या. दक्षिण गोंय जिल्ल्यांतल्या वेगवेगळ्या सैमीक उदका थरांत पावसाच्या दिसांनी बुडपाची घडणूक वारंवार घडटा तें पळोवन हो आदेश जारी केला. आदेशाचें उल्लंघन करप्याक भारतीय दंड संहिता 2023च्या कलम 223 खाला ख्यास्त दितले. मजगतीं उत्तर गोंय जिल्लो दंडाधिकाऱ्यान पेडणेच्या कोरगांव पेडणे वचपी रस्त्याचेर BTF 1/4 क्रमांकाच्या इलेक्ट्रीक पोल बॅरिंगा पासून 6 मीटर अंतराचेर हंप प्रकारचो गतिरोधक उबारपाचो आदेश दिला. तेच प्रमाण ताळगांव ग्रामपंचायतीच्या मर्यादे भितर ताळगांवच्या तांबडी माती हांगा 118/6 सर्वेक्षण क्रमांक रस्त्याचेर सगळ्या प्रकारच्या येरादारी खातीर नो पार्किंग झोन जाहीर केला. रायचे नवे उपसरपंच म्हणून मॅन्युअल रॉड्रिग्स हे आयज बिनविरोध वेंचून आयले. तांचो एकूच उमेदवारी अर्ज दाखल जाल्ल्यान तांची बिनविरोध निवड जाहीर जाली. ह्या आदी ऑझवर्ल्ड गॉडफ्रे डिसोजा हांकां अविश्वास थाराव हाडून पदावेल्यान काडून उडयल्ल्यान रिते जाल्लें पद भरून काडपा खातीर आयज बसका आपयली. राय पंचायतींत वट्ट 11 पंचवांगडी आसात. तातूंतले फक्त 6 पंचवांगडी बसकेक हजर आशिल्ले. विरोधी गटाच्या 5 पंचवांगड्यांनी ह्या बसकेचेर बहिष्कार घालो. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या माहिती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन.
तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आकाशवाणी पणजी आता मुखावेल्यो खबरो. नुस्तेमारी संचालनालय पोरण्या गोंयांतल्या नुस्तेमारी प्रशिक्षण केंद्र एला धावजी हांगा 1 जुलय सावन सुरू जावपी 6 म्हयन्याच्या नुस्तेमारी प्रशिक्षण अभ्यासक्रमा खातीर अर्ज मागयता. नुस्तेमारी हस्तकला आनी उपकरणां, नॅव्हिगेशन आनी सिमनशिपची मुळावी तत्वां आनी दर्यांतल्या डिझल इंजिनाची देखरेख आनी संचालन, आधुनीक नेट आनी दुरुस्ती, दर्यांतल्या खाणांचें मोल जोडप आनी विपणन, नुस्तें पोसप आनी मत्स्यालय बांदप आनी पेवप हाचें प्रशिक्षण दिवपाचो हो अभ्यासक्रम आसा. उण्यांत उणें 8वी पास आशिल्ले आनी 18 ते 35 वर्सां पिरायेच्या गटांतले उमेदवार प्रवेशा खातीर पात्र आसात. अनुसूचित जाती आनी अनुसूचित जमातींतल्या उमेदवारांक तशेंच दर्या अणभव आशिल्ल्या नुस्तेमारी समाजांतल्या तरणाट्यांक प्राधान्य दितले. हो अभ्यासक्रम 20 उमेदवारांक मर्यादीत आसा. ह्या अभ्यासक्रमांत प्रवेश घेतिल्ल्या उमेदवाराक म्हयन्याक 1,000 आनी दिसाक आनी नुस्तेमारी भोंवडे वेळार 100 रुपया दितले. इच्छूक उमेदवारांनी अर्ज करपा खातीर नुस्तेमारी प्रशिक्षण केंद्र एला धावजी पोरण्या गोंय वा मुखेल कार्यालय नुस्तेमारी संचालनालय पणजे वा नुस्तेमारी संचालनालयाच्या लागींच्या उपकार्यालयां कडेन संपर्क सादचो वा नुस्तेमारी अधीक्षक डॉ. सुनीता पावसकर, यंत्रीक प्रशिक्षक सिद्धेश केरकार हांचे कडेन संपर्क सादूं येता. भरलेले अर्ज नुस्तेमारी प्रशिक्षण केंद्र एला धावजी पोरण्या गोंय हांगा सादर करपाची निमणी तारीख 20 जून आसा. देशभरात कोव्हिड-19चे 3,960 परस चड सक्रिय दुयेंती मेळ्ळ्यात. भलायकी आनी कुटुंब कल्याण मंत्रालयाच्या मतान केरळात सर्वाधिक 1435 दुयेंती सापडल्यात. ते उपरांत महाराष्ट्रात 506 आनी दिल्लीत 483 दुयेंती मेळ्ळ्यात. देशात इलेक्ट्रीक प्रवासी काराच्या निर्मितीक उर्बा दिवपाक सरकारान मार्गदर्शक तत्वां अधिसूचीत केल्या अशी माहिती अवजड उद्देग मंत्री एच.डी. कुमारस्वामी हांणी आज नवी दिल्लीत माध्यमांक दिली. व्हड आंतरराष्ट्रीय कार ब्रँडांक आकर्शीत करपाक भारत किमान $35,000 किमतीच्या इलेक्ट्रीक कारांचेर 15% कमी आयात कर दिता अशें मंत्र्यान म्हळें. कंपनी देशांत इलेक्ट्रीक वाहनां गुंतवणूक आनी निर्मिती करपाक सहमत जाली तरच हो फायदो उपलब्ध जातलो अशें तांणी सांगलें. कुमारस्वामी हांणी म्हणलें की येवजणेच्या तरतुदी प्रमाण मंजूर अर्जदाराक किमान 4,150 कोटी रुपयांची गुंतवणूक करची पडटली. मंत्र्यान म्हळें की आतां मेरेन मर्सिडीज बेन्झ, किया, हुंडे आनी स्कॉडा हांणी ह्या येवजणेंत इत्सा दाखयल्या. टेस्ला बद्दल मंत्र्यांनी सांगलें की टेस्लान देशांत फक्त शोरूम उगडपाची इत्सा परगटायल्या. उच्च शिक्षण संचालनालयान शिक्षणीक वर्स 2025-26 खातीर महाविद्यालयाच्या पयल्या वर्सा खातीर ऑनलायन प्रवेशाची दुसरी आनी निमणी फेरी जाहीर केल्या. 1 जून ते 8 जून 2025 मेरेन अर्ज करपाक मेळटा. ज्या विद्यार्थ्यांक अजून प्रवेश मेळूंक ना तांणी BA, BSc, BCom, BBA, BCA हाचे सयत वेगवेगळ्या पदवी कार्यावळी खातीर B.Ed, बॅचलर ऑफ परफॉर्मिंग आर्ट्स, बॅचलर ऑफ म्युझिक ह्या खातीरूय गोंयच्या उच्च शिक्षण संचालनालयाच्या समर्थ संकेतथळा वरवीं अर्ज करचो अशें कळीत केलां. हातूंत सुमार 1,300 सुवाती आसात. ऑनलायन अर्ज करपाची प्रक्रिया फुकट आसा अशें शिक्षण संचालनालयान कळीत केलां. राज्यांत नैऋत्य मान्सून सक्रिय जाला. फाटल्या 24 वरांत राज्यांत चडशा सुवातींनी हलको ते मध्यम पावस पडला. वाळपय 36.6, धारबांदोड्या 29.4, पेडण्यां 28.8, केप्यां 25, मडगांव 24.4, काणकोणा 22.2, सांग्यार 21.4, फोंड्यां 20, म्हापसा 18 आनी दाबोळे 16.6 मिलीलिटर पावसाची नोंद जाल्या. नैऋत्य आनी अस्तंत मध्य अरबी दर्याच्या कांय वाठारांनी आनी अस्तंत मध्य अरबी दर्याच्या कांय वाठारांनी वराक 45 ते 55 किलोमीटर वेगान वादळी वारें व्हांवपाची शक्यताय आसा. ह्या काळांत नुस्तें मारप्यांनी दर्यांत वचचें न्हय असो सल्लो वेधशाळेन दिला. प्रो कबड्डी लिगांत 31 आनी 1 जून दिसा मुंबयत जाल्ल्या 2 दिसांच्या लिलावा वरवीं निवडलेलो पंगड फुडल्या हंगामा खातीर तयार आसा. फाटल्या हंगामांत हरियाणा स्टिलर्साक विजेतेपद जिखपाक आदार दिवपी मोहम्मद रजा शादलोई हो लिलावांत सगळ्यांत व्हडलो खरेदीदार आशिल्लो आनी सीझन 12 खातीर गुजरात जायंट्सा कडेन गेल्लो. मजगतीं देवांग कदलाल हाची सगळ्यांत व्हडली बोली लागली. सगळ्या सहभागी पंगडां मदीं बंगाल वॉरियर्स, बेंगळुरू बुल्स, दबंग दिल्ली, गुजरात जायंट्स, हरियाणा स्टिलर्स, जयपूर पिंक पॅन्थर्स, पाटणा पायरेट्स, पुणेरी पलटन, तमीळ थलेवाज, तेलुगू टायटन्स, यू मुंबा, UP योद्धा हांचो आस्पाव आसा. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट काय मुखेल खबरो. राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्ले हांणी तांच्या खुशाल कल्याण यात्रेच्या 4थ्या फेरयेंत आज उत्तर गोंयांतल्या पार्शे, कासरपाल, वाळपय आनी बेतीक भेट दिली. सरकारी आनी अनुदानीत माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शाळांच्या शारिरीक शिक्षण शिक्षकां खातीर योगासना प्रशिक्षण कार्यशाळेचें आयोजन. बेकायदेशीर रितीन गॅस सिलिंडर विकपी रॅकेट आज पुलिसांनी हाडले उक्ताडार. देशभरात कोव्हिड-19चे 3,960 परस चड सक्रिय दुयेंती. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचे मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो ऐकात फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.